ही सांत आंतनीगे इगोर्ज आमी येतालीं जायते पाटी मागणी करपाक. म्हाका जेन्ना जॉब नासता तेदो हांव हिंग सांत आंतनीको मागतालो आनी तेणें म्हाका रोखडें जॉब दिल्लें. तेका लागून हांव पोतून येयला thank you म्हणपा तेका. एक वस्त जी हांव रियलायज जाला की when you are close to God तुगे रिलेशनशीप सदां बरो आसता. हे बुकाचे आमी आमगे मागणी आनी टेस्टमनी बरयतालीं. सो बुशू आमगे टेस्टमनी बरयता की जें आमी मागलोलें तें आमकां मेळ्ळें. हितू पीस आनी काम आहा ह्या प्लेसीचेर. हिंग गेले म्हणटकीर तुगे मायंड सारकी पॉजिटीव जाता. युजली तूं टिकेट काडनासतना भोंवल्यार तुका एशें कोन्न दवरताय ते. सो प्लीज हिंग येता जाल्यार टिकेट काड भोंवाय. ही जनिवाची bridge. Hey guys, y'all are going to see the first place I had a job. Chai Syria. Bombay वयता ट्रेनीक बसान. हांव हिंग काम करताना पयलें हिंग ड्युरींग समर एक रेस्टॉरंट सेटअप जाता. हय. आणि I had got a job in the kitchen, chef a job. Didn't have to do anything, no cooking, just fry the burgers and give them the order. Experience. आनी हांव हे जे रायड केला मुस्ताफा बाराबो तूं गेलो म्हणटरी हांव हिंग रायडा येयल्लो. गूड एक्सपिरियन्स. मुका तेजे व्हिडिओ आहा जाल्यार खबर ना. टॉकिंग अबाउट मुस्तफा, तो तुका मेळपाक मरे आयजो. माय शी खाता. शी आहा ना पावस पडटा. One of the best thing that आम कोताली ह्या ब्रिजीचेर चलपाचें आनी ब्रीज हालोता. As soon as a car or a bus passes by, especially a bus, so you can at least see, show them here, Fort One, yeah. Cha. आनी ह्या ब्रिजीचेर हांव तुका कितें दिसती पडा babe? Just like a mug flowing, the fountain is flowing. क्या ओवर एक्टिंग की है, वाह, क्या ओवर एक्टिंग की है. बेब, कितें मेमरीज उगडास आय तुका फावंटना बोले? जायत मेमरी. मुगे बर्थडे पासून सेलिब्रेट केलो आहा हिंगा सुमेरा आनी असावरीन. तो विसरपा ना. कित कोता बसोन बसो फावंटना बरें पावली. रेडी आहा मुगो तूं? तूं जरी तर एश येयलो जाल्यार मोदें तुका दिसती पडटा. थिंग चोय मोदें उजवाड येसो आहा. तो उजवाड एक्चुली थिंग पावस पडटा. चोय हो सगलो पावस. फुडें आसा. लास्ट टायम आमी गेले ते दोणा आमी दोगांनी किस केल्लो तो हय. त्या फावंटना कडेन. हय. रिपीट करूया तो. प्लेस चड बरी आहा. तूं जरी तर तुगे लवरा घेवन येता हिंगा हेच्या बरो प्लेस ना. बेब, कितू एक्टिविटीज आहा हिंगा न्हू? बास्केटबॉल, टेनीस. मनशां एक्टीव दवरपा एक तेंगे म्हाका हें बरो जाता. सारकें आहा. मनशां तेंक गेम खेळपाच्यो, सायकलींग करपाचें आनी ऑल्सो आनी दोन कोट आहाय चोय. आनी ऑल्सो हिंग इन्शुरन्स आसत तें. If तुका सायकल आहा जाल्यार तुका लेस इन्शुरन्स भरता. रियली? या, एनकरेजमेंट बरें आहा गव्हर्मेंटाक हिंगा. ना, सारकें आहा. I miss this place रे. हांव भरपूर मिस करता ह्या जाग्यार. हो जागो आनी दुबय ही दोनी जागो न्हू, they have my heart, like literally after Goa. कितें जावं, आफ्टर गोवा. हय, चार जालें सगळें उबान उबान बेजार येयलो. बेब, 6:30 जालें. वेदर चोय कित तो. I know. आनी पावस पडा पासून हिंग मरे उमेदू डिफरंट पावसान भिजपाक. एक्झॅक्टली. 12, 13 डिग्री जाल्लो. आमी मॅच घान आहले. आम कांय शीं बी कांय ना. तेक मातशें शीं खावपा लागले. शीं खावपा लागले उदकाको हाय हय. म्हणून आमी. Because आमी मातशें- उदकाको भार मारताले आनी वेदरूय मातशें कितें जालो. नाल्यार शीं खायना. बट 12, 13 डिग्रीज काय ना. आतां आज पासून शीं खायना आमकां. आतां जाल्यार सारकें बरोबर वत. जाता. कुरकुरीत तो तेला कुरकुरीत.